हांवें मिडिया काडलेली न्हू, हांवें ताका सांगलें आमचें ती म्हणूंक लागली मिडिया तर आहा आपण हें कोन्ना म्हणूंक लागली, आपण वयता परतून म्हणूंक लागली. बरें. Excuse, I don't want that. Huh? I don't want the press. Otherwise I'm going back. Why is that, ma'am? See, if I have to, these all should be with the commissioner, not with me. Okay. My report, otherwise how I will be able to Okay, this? You are threatening. your measurement. मुझे पळय कितें इन्स्पेक्शन केलां तें गोंयच्या सीएमाक हांव सांगूंक सोदना सारकें जावंक ना. अंडर प्रेशर हें केलां तेमी. हॅलो, म्हजें नांव आंतोनेता सेराफिना परेरा. हांव रावतां रिबंदर आनी हांवें कंप्लेन दिल्लेलें CCP रिगार्डींग म्हाका न्हू आमची न्यू नेबरां येयल्या आनी ते म्हाका प्रॉब्लम केला. वॉल बांदल्या आनी सारकी वयर सावन बांदल्या. म्हजी जनेलां आहा 2 ती म्हाका उक्तीं करूंक मेळना आनी हांव हिंगा नासलेलें. हांव UK आसतालें म्हज्या भुरग्यांचे बरेक. सो हांव म्हाका आमच्या नेबरान तें कॅर घेता तेणें सांगलें हें केलां म्हणून आंटी. आनी तें हूंय उलोयलें तिकोडें. ती ताका सांगूंक लागली हूंय वेर इज शी. तेणें सांगलें हूंय शी इज कमींग म्हणून. मागीर ताका सांगूंक लागली हूंय हें म्हणून टेल हर टू गो इन द कोर्ट एंड प्रूफ इट इज हर्स. फाटल्यान वॉल आहा ती म्हजी वॉल मोडल्या आनी परतून आपणें बांदल्या. सो तेणें सांगलें मॅडम इट इज हर वॉल म्हणून. मागीर काडलें आनी 2 दिसांनी परतून हालासोन परतून आनीक वॉल काडल्या तें कोण आनी ती हाय काडल्या एक हात कितें. आनी मागीर हांवें न्हू म्युनिसिपॅलिटीन कंप्लेन दिलें. स्टार्टींग हांवें दिलें 30 एप्रील दिलां पूण म्हाका तेंची न्हू रिप्लायच येवंक ना. हांव म्युनिसिपॅलिटीन वचोन विचारून येयलें म्हणजे हांवें कंप्लेन दिलां कितें केलां काय म्हणून. ती म्हणूंक लागली कमिशनराच्या टेबलार आहा आजून तेणें सायन मारूंक ना म्हणून. मागीर हांवें काडलें आनी खबर 1 म्हयनो जालो. आख्खो मायाचो म्हयनो कंप्लीट जालो. मागीर हांव काडलें आनी हिंगा म्हाका तो एडवोकेट शैलेश गांवस आहा पळय ताका सोदून काडलो. कोणें दिलो म्हाका तेजो नंबर आनी तेणें म्हाका खूब आदार केला त्या एडवोकेटान. तेणें मागीर येवन मिडिया हें केली दाखयली वॉल बी. पयलीं म्हणजे तेणें पेपरां बी चॅक केली आनी मागीर काडलें आनी रोखडी म्हाका म्युनिसिपॅलिटीन डेट दिली. जुन्याची 17 दिली. कोण गेले 17चेर हांव गेलें हाडपाक. ती मॅडम ना म्हणूंक लागली जुनियर इंजिनियर. शी इज ऑन हॉलिडे म्हणजे हॉलिडेक गेल्या म्हणूंक लागली. शी इज नॉट वेल कितें. मागीर नेक्स्ट डे गेलें हांव परतून आनी जाल्लें. ती मेवली म्हाका. मागीर ती आपूण एबसंट नासलेली हूंय आपूण दुसरे सायडीन हूंय इन्स्पेक्शनाक गेलेली म्हणून सांगल्या. आनी हांव वयताना न्हू आमच्या त्या नेबराकूय घेवन गेलें. तेणें सांगलें म्हणजे मॅडम हें कितें केलां आमी तांकां फोटो आनी पेपरां बीन दाखयलीं सगळें. हें कितें केलां तें सारकें जनेलांतल्यान उदक येता म्हूण सांगलें. आख्खें जनेल फुगलां तें म्हूण दाखयलें. मागीर ती म्हणूंक लागली बांदतना कित्याक येवन कंप्लेन करूंक ना. आमचो म्हणूंक लागलो इन्स्पेक्टर रोखडोच येवन इमिजिएटली बंद करपाचो म्हणूंक लागलो. सो त्या उतराक आमी कितें म्हणलें मॅडम म्हणलें 30 तारखेर एप्रिलाचें कंप्लेन केलें आजून म्हणलें कोणूय येवंक ना म्हणलें. आनी आतां काल म्हणलें तें कॅट केलें म्हणलें. आतां म्हणूंक लागलें सोदली आनी डेट आपण म्हणूंक लागलें 30 तारखेर येता जुन्याची. आनी तेजूच ती येयली वचोन हाडली तिका. म्हणजे ती आपल्या कारान येयल्या हांव सेपरेट येयलें. आनी हांव एक्चुली कंप्लेनर न्हू. सो तें कितें केलां पयलीं येयली उलोयली बी आनी ती तेंगेर भितर सरली. एटलिस्ट 15 मिनिट्स तो काडले आसतले. तो येयला गेट बंद केला. हांवें मिडिया हाडलेली. ती कोणें विचारून तें मिडिया कित्याक हाडल्या मॅडम म्हणून सांगलें. हांवें म्हणलें 30 तारखेर एप्रिलाचें कंप्लेन दिलेलें कोणेंच म्हणलें म्हणजे एक्शन घेवंक ना. ताका लागून म्हणलें हांवें मिडिया हाडली म्हणून सांगलें. मागीर उगी रावली. मागीर न्हू थिंगा भितर उलोवन ती भायर सरली आनी मागीर ती सायडींतल्यान इन्स्पेक्शनाक येयल्या. तें म्हजेंच हें केलां मेजरमेंट काडलां. तेंगेर भितर मेजरींग टेप व्हरोंकूच ना. ती कितें सांगता
ही शोईंग अ मोबायल क्लिप म्हणून. हांवें म्हणलें आमचे भाशेन पेपरान दाखय म्हणून सांगलें ताका. कित्याक दाखोवंक ना? नो आय सबमीट म्हणटा खंय तो सांगता. मागीर काडलें आनी आमच्या ओर्दान येयले इन्स्पेक्शन करून. तेन आमची वॉल मेजली. मागीर हांवें सांगलें हिंगा पायंड आसलेली. ती म्हणटा ही पायंड न्हू, ही म्हणटा तुजी प्रॉपर्टी आनी तेजी प्रॉपर्टी म्हणून सांगता. आमने आदी पायंड आसलेली म्हणून सांगली. मागीर काडली ती भितर येयली जनेलां आसल्यान म्हजी टेप दवरली आनी थिंगा लावन मेजरमेंट काडलां दोनी सायडींतल्यान. मागीर ती फाटल्यान गेली. फाटल्यान काडलें आनी तें मेजलां फाटल्यान. म्हणजे सांगलें तुका हें म्हज्या डुडीक म्हणलां. आनी म्हजी म्हणल्यार वॉलूय म्हणल्यार डॅमेज केल्या घराची. आनी मागीर ती तेज्या पयल्यान न्हू सर हांवें मिडिया काडलेली न्हू. हांवें ताका सांगलें आमचें ती म्हणोंक लागली मिडिया तर आहा आपूण हें कोन्ना म्हणोंक लागली. आपूण वयता परतून म्हणोंक लागली. बरें म्हणलें मिडिया नाका म्हणून सांगलें आनी हांवें तिका मेजूंक लायलें. म्हाका हितून दिसता म्हणजे तें कितें केलां तें सारकें न्हू. तेंचेंय मेजूंक जाय आसलेलें न्हू. तुमी कितें कंप्लेंट बीन दिल्या CCPन बीन? वय आयज वचोन कंप्लेंट दिला. ती कंप्लेंट पयली. तुमचो डिमांड कितें आसा? तुमचो डिमांड कितें आसा? हांव मागता लोकां कडेन म्हाका प्लीज हेल्प करा म्हणून. म्हणजे कितें केलां तें सारकें न्हू म्हणून मी मातशें आमी न्हू हें दवरल्या protest दवरला Sunday at 6 o'clock on 6th July near the badminton कोर्टा कडेन दवरला. सो हांव मागता लोकां कडेन जाता तितलो लोक ये आनी म्हाका हेल्प करा प्लीज. कित्याक बरो पावस पडल्यार सगळें उदक जनेलांतल्यान भितर येता आनी थिंगा तें रूम बांदला म्हाका तें कोण. तुमकां सगळ्यांत चड हेल्प कोणी केला ह्या सगळ्या? म्हाका एडवोकेट शैलेश गांवचान केला. जायतो हेल्प केला सर तेणें. आतां तुमची अपील गोंयच्या CMा कडेन कितें आसा? तुमी एक सिनियर सिटीजन आनी सिनियर सिटीजन ऑफिसांनी धांवता परत जस्टिसा खातीर. हांव एकलेंच धांवचें पडटा कित्याक म्हजें पळय कितें इन्स्पेक्शन केलां तें गोंयच्या CMाक हांव सांगूंक सोदता सारकें जावंक ना. अंडर प्रेशर हें केलां तेमी. सो प्लीज म्हाका हें करा हेल्प करा. जस्टीस मेळपाक. ओके थँक्यू.